सगळ्यांक येवकार. येता त्या 23 तारखेक फेब्रुवारीच्या 2024 आयतार दीस पडटा. त्या दिसा आमच्या नेवरा पंचायतीची ग्रामसभा आसा आनी मुखेल जो एजेंडा आसा ग्रामसभेचो तो म्हणजे जे रेल्वे प्रपोज रेल्वे स्टेशन नेवरा ह्या भागान जावपाचें आसा. हो जो सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे रेल्वेजान सांगलेले हो मुखेल पॉयंट आसा. हांव सगळ्या नेवरेकारांक मागता की ह्या ग्रामसभेक सगळे एकजुटेन आमी ह्या ग्रामसभेक पार्टिसिपेट जावया आनी ह्या जो रेल्वे प्रोजेक्ट जो आसा तो विरोध करपाक लागून, कित्याक कितलेशे कारण जे आसा ह्या रेल्वे स्टेशना मदें येयले नाल्यार लोकांक कशे त्रास जातले, कितें घडपाक शकता, हेजे जे विचार आसा हे आमी सगळे उलोवया थंय ग्रामसभेक. आनी खरेंच तुमकां सगळ्यांक मागणी करता की सगळे समज गांवकार ह्या ग्रामसभेक येयले जाल्यार विचारधारणा बरी जातली आनी ह्या जो रेल्वे स्टेशन जो आसा तो ओपोज करपाक लागून सगळ्यांचो हातभार लागतलो. सो परत एकदां सगळ्यां कडेन मागता, येता त्या 23 तारखेक आयतार दीस पडटा. तुमी सगळे लोक धांक सुमार ग्रामसभाची सुरवात जातली. सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळे येवचे. आमचो इकोसिस्टम आमी राखपाक जाय, आमची खाजन शेती आमी राखपाक जाय, आमचो गांव आमकां राखपाक जाय. आनी हो गांव समज राखतलो जाल्यार प्रत्येक नेवरेकाराचो हातभार हो लागचो पडटलो आनी तेन्नाच खंय ना खंय गांव हो राखतलो. विधानसभेन आमी ह्या रेल्वे स्टेशनाचो विरोध करून सीएमाक बसून प्रश्न केल्लो. सीएमान तेच सांगलेलें आसा की तुमचो विरोध जावं रेजोल्युशन आसा ते गांवाचे द्वारे हे फुडें धाडचें म्हणून. आनी तेकाच लागून ही ग्रामसभा खूब गरजेची आसा. आनी जितले आमचे ग्रामस्थ समज ह्या ग्रामसभेक उपस्थित रावले नाल्यार खंय ना खंय हो विरोध आनीक नेटान जातलो आनी आमचे जे पॉयंट्स आसा ते स्टेट गव्हर्मेंटाक तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पावतले. परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें. थँक्यू.